नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. डोनाल्ड ट्रम्प आयज अमेरिकेचे 47वे राष्ट्राध्यक्ष म्हणून सोपूत घेतले. 55व्या WEF म्हळ्यार जागतीक आर्थीक मंचाची वर्सुकी बसका आयज सावन स्वित्झर्लंडांतल्या दावोसात सुरू जातली. अखिल भारतीय अध्यक्ष अधिकाऱ्यांची परिशद आयज पाटण्यात सुरू जातली. भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 5 दिसांत अस्तंत हिमालय, जम्मू काश्मीर, हिमाचल प्रदेश आनी उत्तराखंडात पावस आनी बर्फ पडपाचो अदमास उक्तायला आनी पयल्या खो-खो संवसारीक कप सर्तीत भारताच्या दादल्यांच्या आनी बायलांच्या दोनूय पंगडान वस्तादपण मेळोवन इतिहास घडयलो. आतां पुराय खबरो. डोनाल्ड ट्रम्प आयज अमेरिकेचे 47वे राष्ट्राध्यक्ष म्हणून सोपूत घेतले. भारतीय वेळ प्रमाण राती 8:30 अमेरिकेचे मुखेल न्यायाधीश जॉन रॉबर्ट्स हांचे हजेरेंत वॉशिंग्टन डीसीत हो सोपूतविधी सुवाळो जातलो. अधिकृत सत्ता हस्तांतरणाच्या सुवाळ्यांत लेगीत ट्रम्प उलोवप करतले. उपराष्ट्राध्यक्ष म्हणून JD व्हान्स लेगीत आयज सोपूत घेतले. ह्या सोपूतविधी सुवाळ्याक हेर देशांचे राजकारणी हजर जावपाची शक्यताय आसा. हातूंत अर्जेंटिनाचे राष्ट्राध्यक्ष झेवियर मिले, इटलीचे राष्ट्राध्यक्ष जॉर्जिया मेलोनी, इक्वेडोरचे राष्ट्राध्यक्ष डॅनियल नोबोआ, एल साल्वाडोरचे राष्ट्राध्यक्ष नायब बुकेले, ब्राझीलचे आदले राष्ट्राध्यक्ष जायर बोल्सोनारो हांचो हातूंत आस्पाव आसा. विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस जयशंकर भारताचे फुडारपण करतले. आमंत्रीत सोयऱ्यांमदीं टेस्लाचे एलन मस्क, ॲमेझॉनचे जेफ बेझोस, मेटाचे मार्क झुकरबर्ग, ॲपलाचे टीम कूक आनी ओपन AIचे सॅम आल्टमन हांचो आस्पाव आसा. सोपूतविधी आदीं ट्रम्प हांणी काल रातीं वॉशिंग्टन डीसीत एका जैतिवंत रॅलींत आपल्या समर्थकां कडेन उलोवप केलें. 55व्या WEF म्हळ्यार जागतीक आर्थीक मंचाची वर्सुकी बसका आयज सावन स्वित्झर्लंडांतल्या दावोसात सुरू जातली. 5 दिसांच्या ह्या कार्यावळी वेळार भारताच्या समावेशक विकासाचे आनी डिजिटल क्रांतीचे मॉडेल उजवाडाक हाडटले. भारतीय शिष्टमंडळाचे फुडारपण म्हायती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांचे सयत जलशक्ती मंत्री CR पाटील, नागरी विमान येरादारी मंत्री K राममोहन नायडू, अन्न प्रक्रिया उद्देग मंत्री चिराग पासवान आनी कौशल्य विकास आनी उद्योजकता राज्यमंत्री जयंत चौधरी करतले. अखिल भारतीय अध्यक्ष अधिकाऱ्यांची परिशद आयज पाटण्यात सुरू जातली. लोकसभेचे अध्यक्ष ओम बिर्ला 2 दिसांच्या ह्या परिशदेचें उक्तावण करतले. 43 वर्सांच्या अंतरा उपरांत बिहारात ही परिशद जाता. देशांतल्यो वेगवेगळ्यो विधिमंडळ संस्था, लोकसभा आनी राज्यसभा हांचे अध्यक्ष अधिकारी ह्या बसकेंत हजर रावतले. संविधानाचो 75वो वर्धापन दीस, संविधानीक मुल्यांक बळगें दिवपाक संसद आनी राज्य विधिमंडळाचें योगदान हो ह्या परिशदेचो मुखेल विशय आसा. दिल्ली विधानसभा वेंचणुके खातीर उमेदवारी अर्ज फाटीं घेवपाचो आयज निमणो दीस आसा. 70 विधानसभा सुवातां खातीर 719 उमेदवार रिंगणांत आसात. मुखेल वेंचणूक अधिकाऱ्यान दिल्ल्या म्हायती प्रमाण 1522 नामांकन अर्जांपैकी 477 अर्ज रद्द केल्यात. दिल्ली विधानसभा वेंचणुके खातीर मतदान फुडल्या म्हयन्याच्या 5 तारखेक जातलें. मतमेजणी 8 फेब्रुवारीक जातली. कामगार आनी रोजगार मंत्री डॉ. मनसुख मांडविया आयज नवी दिल्लीत अनौपचारीक क्षेत्रांतल्या कामगारांक औपचारीकरण आनी सामाजीक सुरक्षेचो आवाठ ह्या विशयाचेर 2 दिसांच्या आंतरराष्ट्रीय परिसंवादाचें उक्तावण करतले. अनौपचारीक कामगारांक सामाजीक संरक्षण वाडोवपाक भागधारकांची क्षमता वाडप हो ह्या परिसंवादाचो मुखेल हेत आसा. ह्या परिसंवादात धोरण निर्माते, सामाजीक सुरक्षा प्रशासक आनी आशिया पॅसिफीक वाठारांतल्या देशांतल्या सामाजीक सुरक्षा संघटनांचे तज्ञ आनी हेर भागधारकांचे गट एकठांय येतले. अभिनेतो सैफ अली खानाचेर जाल्ल्या हल्ल्या संबंदांत आरोपी बांगलादेशी नागरीक शरीफुल इस्लाम शहजादाक मुंबयच्या न्यायालयान 5 दिसांच्या पुलीस बंदखणीत धाडला. सैफ अली खानाचेर हल्लो करून जखमी केल्ल्याचो आरोप ताचेर आसा. काल सकाळीं मुंबय पुलिसांनी आरोपीक ठाणेच्या लेबर कॅम्प वाठारांतल्यान अटक केली. थंय तो रेस्टॉरंटांत काम करतालो. संसदेचें अर्थसंकल्पीय अधिवेशन 31 जानेवारी ते 4 एप्रील मेरेन चलतलें. अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन 1 फेब्रुवारीक 8वो अर्थसंकल्प सादर करतली. 31 जानेवारीक राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू लोकसभा आनी राज्यसभेच्या जोड बसकेक उलोवप करतल्यो. अर्थसंकल्पीय अधिवेशन 2 पावंड्यांनी जातलें. पयल्या पावंड्यात 31 जानेवारी ते 13 फेब्रुवारी मेरेन 9 बसका जातल्यो. अधिवेशनाचो दुसरो पावंडो 10 मार्च सावन सुरू जातलो. तातूंत वेगवेगळ्या मंत्रालयांच्या अनुदान मागणेचेर चर्चा जातली आनी अर्थसंकल्पीय प्रक्रिया पुराय जातली. पुराय अर्थसंकल्पीय अधिवेशनांत वट्ट 27 बसका जातल्यो. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात.
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी अंतरिक्ष संशोधनांतल्या भारताच्या इतिहासीक कामगिरीची आनी आधुनीक अंतराळ तंत्रगिन्यानांतल्या वाडट्या पराक्रमाची तोखणाय केल्या. ते काल आकाशवाणी वयल्या 2025 वर्साच्या पयल्या मन की बात कार्यावळींत उलयताले. देश अंतराळ तंत्रगिन्यानांत नवो मापदंड स्थापन करीत आसा अशें तांणी ह्या वेळार सांगलें. नवनिर्माण करपी तशेंच फुडारांतल्या आव्हानांक फुडो करपी शास्त्रज्ञ देश घडयता अशें तांणी ह्या वेळार सांगलें. भारतीय अंतरिक्ष संशोधन संस्थेन हालींच केल्ल्या उपगिऱ्यांच्या अंतराळ डॉकिंगची प्रधानमंत्र्यांनी ह्या वेळार तोखणाय केली. 75व्या प्रजासत्ताक दिसाच्या फाटभुंयेर प्रधानमंत्र्यांनी लोकांक आदींच परबीं दिल्यात. संविधानाची अंमलबजावणी जावन 75 वर्सां पुराय जाल्ल्यान ह्या वर्साच्या प्रजासत्ताक दिसाक खाशेलें म्हत्व आसा अशें तांणी ह्या वेळार सांगलें. बाबासाहेब आंबेडकर, डॉ. राजेंद्र प्रसाद आनी डॉ. श्यामाप्रसाद मुखर्जी सयत संविधान सभेच्या सगळ्या वांगड्यांक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी नमन केलां. ह्या व्हड फुडाऱ्यांच्या विचारांतल्यान देशांतल्या लोकांनी प्रेरणा घेवची अशें तांणी ह्या वेळार सांगलें. 25 जानेवारी हो राष्ट्रीय मतदार दीस असोय उगडास तांणी केलो. संविधानांत वेंचणूक आयोगाक आनी लोकशायेंत लोकांच्या सहभागाक व्हड म्हत्व दिलां आनी फाटल्या दशकांत देशाची लोकशाय बळिश्ट आनी गिरेस्त जाल्या अशें तांणी ह्या वेळार सांगलें. वेंचणूक आयोगान तंत्रगिन्यानाचो वापर करून लोकशाय घटमूट केल्या अशें सांगून नागरिकांनी लोकशाय प्रक्रियेचो एक भाग जावचो आनी वेळोवेळ मतदानाचो हक्क वापरून ती घटमूट करची अशें आवाहन प्रधानमंत्र्यांनी ह्या वेळार केलें. भारतीय संविधानाच्या अंमलबजावणेक 75 वर्सां पुराय जाल्ल्या निमतान टपाल विभागान आयज नवी दिल्लींत 3 दिसांच्या कार्यावळीचें आयोजन केलां. ही कार्यावळ राष्ट्रीय फिलेटॅलिक संग्रहालयांत जातली. ह्या महोत्सवांत सगळ्या पिराय गटांतले लोकांक वेगवेगळे उपक्रम आसतले. हातूंत प्रदर्शन, प्रश्नमंजुषा, पोस्टल सफारी आनी पत्रलेखन सर्तीचो आस्पाव आसा. संविधानांत आस्पाव केल्ल्या मुल्यांचेर भर दिवप आनी एकचार आनी राष्ट्रीय अभिमानाची भावना घटमूट करप हो ह्या कार्यावळीचो मुखेल हेत आसा अशें मंत्रालयान म्हळां. कर्मचारी भविश्य निर्वाह निधी संघटनेन वांगड्यांची प्रोफायल अपडेट करपाची ऑनलायन प्रक्रिया आतां सोपी केल्या. ह्या वांगड्यां कडेन आधार प्रमाणीत खातें क्रमांक आसा ते तांचे संबंदीत तपशील अपडेट करूंक शकता. आतां हे खातीर कागदपत्रां अपलोड करपाची गरज ना. कामगार आनी रोजगार मंत्रालयान म्हळां की ज्यांच्यो विनवण्यो वेगवेगळ्या पावंड्यार प्रलंबीत आसात त्या 3,90,000 वांगड्यांक ह्या दुरुस्तेचो फायदो जातलो. सगळ्या वांगड्यांक अखंड सेवा दिवपा खातीर संस्थेच्या डेटाबेसांत तांची प्रामाणीक वैयक्तीक म्हायती आसप म्हत्वाचें आसा. 1 ऑक्टोबर 2017 वर्साच्या आदींच्या खात्यां मदलो डेटा अपडेटा खातीर नियोक्त्यां कडल्यान प्रमाणपत्र घेवप गरजेचें आसतलें. भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 5 दिसां अस्तंत हिमालय, जम्मू काश्मीर, हिमाचल प्रदेश आनी उत्तराखंडात पावस आनी बर्फ पडपाचो अदमास उक्तायला. भारतीय हवामान खात्याचे शास्त्रज्ञ डॉ. नरेश कुमार हांणी पंजाब, हरियाणा, अस्तंत उत्तर प्रदेश, दिल्ली, NCR आनी उत्तर राजस्थानात बिरेस्तारा ह्या आयतारा पावस पडपाची शक्यताय आसा अशें सांगलां. तशेंच फुडल्या 3 दिसांत वायव्य भारतांतल्या मळा वयले उण्यांत उणें तापमान 2 ते 3 डिग्री सेल्सियस वाडटलें असोय अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. तशेंच उत्तराखंड, अस्तंत राजस्थान, मध्य प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, उदेंत राजस्थान, बिहार, ओडिशा, आसाम, मेघालय, नागालँड, मणिपूर, मिझोराम आनी त्रिपुरा हांगा फुडल्या 2 दिसां मेरेन दाट धुक्याची परिस्थिती चालूच उरपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायला. पयल्या खो खो संवसारीक कप सर्तींत भारताच्या दादल्यांच्या आनी बायलांच्या दोनूय पंगडांनी वस्तादपण मेळोवन इतिहास घडयला. इंदिरा गांधी इंडोर स्टेडियमांत काल जाल्ल्या निमण्या खेळांत भारतीय पंगडांनी बेसबरी रणनीती आनी बेसबऱ्या खेळाचें प्रदर्शन केलें. भारताच्या दादल्यांच्या पंगडान नेपाळ पंगडाक 54-36 अशें हारयलें. ते आदीं भारतीय बायलांच्या पंगडांनी निमण्या खेळांत नेपाळ पंगडाक 78-40 अशें हारयल्लें. खो खो संवसारीक वस्तादपण सर्तींतलो निमणो खेळ पळोवपाक केंद्रीय मंत्री किरण रिजिजू, आदल्यो लोकसभा अध्यक्षा सुमित्रा महाजन आनी ओडिशाचे खेळ मंत्री सूर्यवंशी सूरज हाजीर आशिल्ले. हो एक इतिहासीक खीण आसा. पंगडान आपली धोरणात्मक योजना राबोवन जैत मेळयले अशें ह्या जैता उपरांत भारतीय दादल्यांच्या पंगडाचे प्रशिक्षक अश्विनी कुमार शर्मा हांणी म्हळें. कर्णधार म्हूण हो एक अभिमानाचो आनी अविस्मरणीय खीण. प्रेक्षकां कडल्यान मेळिल्ल्या आदाराक लागून पुराय पंगड उपकारी आसा अशें भारताचो कर्णधार प्रतीक वायकर हांणी सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी भारताच्या दादल्यांच्या आनी बायलांच्या खो खो पंगडाक परबीं भेटयला. आयज भारतीय खो खो खातीर हो एक व्हड दीस आसा अशें मोदी हांणी सोशल मिडिया पोस्टांत म्हळां. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो.
डोनाल्ड ट्रम्प आयज अमेरिकेचे 47वे राष्ट्राध्यक्ष म्हणून सोपूत घेतले. 55व्या WEF म्हळ्यार जागतीक आर्थीक मंचाची वर्सुकी बसका आयज सावन स्वित्झर्लंडांतल्या दावोसात सुरू जातली. अखिल भारतीय अध्यक्ष अधिकाऱ्यांची परिशद आयज पाटण्यात सुरू जातली. भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 5 दिसांत अस्तंत हिमालय, जम्मू काश्मीर, हिमाचल प्रदेश आनी उत्तराखंडात पावस आनी बर्फ पडपाचो अदमास उक्तायला आनी पयल्या खो-खो संवसारीक कप सर्तीत भारताच्या दादल्यांच्या आनी बायलांच्या दोनूय पंगडान वस्तादपण मेळोवन इतिहास घडयलो. आनी इतल्यान राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.